सरपंच तुम्ही सावड्ड्या पंचायत वाठारा भितर कचऱ्याचो विषय जो आसा हो तुम्ही बरे प्रमाणात सुटावो केल्लो आसा पण थोडे लोक कितें करता की खंयच्यान खंयच्यान ट्रक भरून कचरो हाडून खूप कडेन उडयल्लो दिसून येता तसोच आयज आमकां आंबे उदक वाठारा भितर दिसून येयला तुम्ही कशें पळयता ह्या विशयाक? आम्ही पळय आतां कचऱ्याचो विशय म्हटल्यार आमी एक कचरा मुक्त पंचायत करपाची आमी सगळ्यांची ट्राय आसा आनी हितून भितर आमी सगळे वॉर्डांनी प्रत्येक वॉर्डान एक डेली आमचें कलेक्शनूय जाता हितून कांयच दुबाव ना कित्याक आतां जाली 1-2 वर्सां पयले आमकां आतां आमचें चालू आसा पूण आयज अशें चालू आसता खंय तरी हाडून आमच्या वॉर्डान जावं खंयच्या वॉर्डान डंप करप हें किती पर्यंत लोकांचे कितें म्हणटा म्हाकाय खबर ना कित्याक आमी आमचे पर्यंत काम करता पूण लोक हाडटा आनी खंय तरी आमच्या वॉर्डान हाडून डंप करता। म्हाका तुमकां सांगून दिसता की आमचे आतां कोणें एक आतां दाखयलें म्हाका जावं एक फोटो मारून दाखयलें जावं तो आमकां सांपडला आमी तें कशें सोडपाना कारण आमी हें जें करता तें आमी खंय तरी त्रास करून करता आयज आमचे लेबर आसतले जे डेली कलेक्शन करता आनी केन्नाय ते एक दीस आयतार जर सोडून खंयचेय एक दीस ते चुकना इतली आमची एक काम चालू आसा आनी हितून भितर खंय तरी भायल्यान हाडून आमचे उडयता गांवांन म्हणटकीर आमी तांकां एक कडक शिक्षा दितली आनी ती आमी तांकां भरून व्हरपा लायतली आनी तितून भितर तुमी आमची फायन आसा ती तांकां पेड करूं आमी लायतली। नमस्कार, आतां हांव आसा सावड्ड्या पंचायत एरियेक वॉर्ड नंबर 1 भितर आसा आंबे उदक हांगसर आसा। फाटीं एक हांगसर हांवें विशय हायलायट केल्लो तो म्हणजे कोण कोण खंय खंय साकून जो कचरो हाडून आमच्या जो आंबे उदक वाठारान उडयता आनी अशा जाग्यार उडयता ज्या जाग्यार घर ना, ज्या जाग्यार कोण पावना आनी आतांचो जो एक्झॅक्ट लोकेशन जें आसा हें फॅक्टरीचो जो रोड आसा त्या फॅक्टरीच्या रोडार आतां एक हांवें हांगसर वयता आसतना पळयलें की हांगा एक फ्रेश सारकी एक ट्रक भरून आख्खो ट्रक भरून हो जो कचरो दिसता हो हांगा वतयल्लो आसा। तो सांगपाचो विशय म्हणजे इतलोच की सावड्ड्या जी पंचायत आसा तितूंतले सरपंच जे आसा चिन्मयी नायक तशेंच आमच्या आंबे उदक वाठारांतले पंच मेंबर आसा तिणें कचऱ्याचो विशय बरे तरेन सुटावो केल्लो आसा। खंयीय वचा वार्डां भितर जाल्यार खंयच कचरो असो उडयल्लो दिसून येना, सगळ्याक क्लीन आसा। आंबे उदक वाठार तर एकदम क्लीन आसा आनी अशें आसतना जर कोणी भायल्यान हाडून जर कचरो रातचो उडयता किंवा दिसाचो कोण ना त्या वेळाचेर उडयता जाल्यार तेका आमी एकच सांगपाक सोदता ज्या दिसा सापडटलो कोणीय आसूं ज्या दीस सापडटलो कचरो उडयता आसतना तेका हो इतलोय कचरो ज्या ज्या जाग्यार कोणे कोणे उडयल्लो आसा तो तेणी उडोवं नाल्यार आनी कोणी उडोवं तेका 100% सगळो कचरो भरून व्हरपाक लायतले ही गॅरंटी आमी दितात। कारण सरपंच आमचे काम करता ह्या वाठारान जे कचऱ्या विशयाचेर तिणें बरो सुटावो केल्लो आसा कचऱ्याचो विशय आनी इतलें बरें काम करता आसतना जर कोणी चोरयां हाडून जर अशे डंप करतात जाल्यार लोक ओगी रावचे नात। जो मनीस हो उडयता तेणी सांबाळून उडोवचें, सापडलो जाल्यार आपणाक कितें हांगसर लोक कितें करतले हेंय तेणें चिंतपाची गरज आसा।